रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. प्रधान याजक हिल्कियान लेखक शाफानाक खबर दिली. सर्वेस्परच्या मंदिरांत म्हाका धर्मशास्त्राचें पुस्तक मेळ्ळां. हिल्कियान पुस्तक शाफानाक दिलें आनी ताणें तें वाचलें. उपरांत लेखक शाफान रायाशी गेलो आनी ताणें रायाक म्हळें, तुज्या सेवकांनी मंदिरांत आसलेलो दुडू काडून सर्वेस्परच्या मंदिराच्या मक्तेदारांक दिला. त्या भायर लेखक शाफानान राया खबर दिली. याजक हिल्कियान म्हाका एक पुस्तक दिलें. उपरांत शाफानान तें रायाक व्हडल्यान वाचून सांगलें. धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्लें तें आयकून रायान आपली मुस्तैकी पिंजली आनी ताणें याजक हिल्कियाक, शाफानाच्या पुता अहिकामाक, मिकाच्या पुता अकबोराक आनी रायाच्या सेवका असायाक आज्ञा दिली. वसा आनी म्हजे पसत, लोकां पसत आनी सगळ्या जुदा पसत मेळलेल्या पुस्तका विशीं सर्वेस्परा लागीं विचारा. सर्वेस्पराचो क्रोध आमचेर पेटला, कित्याक आमच्या पुर्वजांनी ह्या पुस्तकांतलीं उतरां आयकूंक नात आनी हातूंत बरोवन घाल्ले आदेश पाळूंक नात. जोसियान जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या सर्व मालगड्यांक आपूंक धाडलें आनी ते ताचे मुखार एकठांय जाले. राय सर्वेस्परच्या मंदिराक गेलो. जुदाचो सगळो लोक आनी जेरुसलेमाचे सगळे निवासी, याजक, प्रवादी आनी सगळी परजा, ल्हानां आनी व्हडां राया सोवें आसलीं. ताणें सर्वेस्परच्या मंदिरांत मेळिल्ल्या पुस्तकांतलीं उतरां तांकां वाचून सांगलीं. राय खांब्या लागीं उबो रावलो आनी आपूण सर्वेस्परच्या वाटांनी चलतलो, ताचे आदेश, नियम आनी कायदे आपल्या सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान पाळतलो आनी त्या पुस्तकांत बरोवन घाल्ल्या सोल्लेच्या उतरा प्रमाणे जियेतलो म्हूण सांगून ताणें सर्वेस्परा मुखार एक सोल्लो केलो. सगळ्या लोकान सोल्लो पाळूंक आपली बासवणी दिली. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार. श्लोक. तुज्या नियमांची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुज्या नियमांची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. अखेर पर्यंत हांव ते वाटेन चलतलो. तुजे कायदे पाळूंक म्हाका शिकय. खऱ्या काळजान हांव ते पाळतलो. श्लोक. तुज्या नियमांची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुज्या उपदेशांच्या मार्गार म्हाका चलोवन व्हरू. हांतो आसा म्हजो संतोष. म्हजें काळीज तुजे कुशेक बागय. स्वंत फायद्याक तें लबदोंक दिनाका. श्लोक. तुज्या नियमांची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. व्यर्थ वस्तूंचेर म्हजी नदर पडोवंक सोडिनाका. तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. पळय, तुज्या विधी नियमांक हांव आशेवन रावतां. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका जिवीत दी. श्लोक. तुज्या नियमांची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी. म्हजे सोवें रावता तो येतेस्त फळ दिता. हालेलुया. सामातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या सिसा लागीं म्हणालो, फटकिऱ्या प्रवाद्या विशांत सत्राय घेया. ते तुमचेशी बोकऱ्यांच्या वेसान येतात, पूण भितरल्यान ते ग्रासूची वागता. तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. कांटेरींत दाखो खुंटूंक मेळनात, वा सरंट्यार अंजुरां काडूंकय मेळनात. तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातरन उज्यांत लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. देवाचें उतर हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. देवाच्या धंद्याची दलाली. आजकाल आमचे बवरियांच्या विविध धंद्यामध्ये देवही एक धंदो जाला. देवाक व्यापाराची वस्त कशें वापरतात
आनी ह्या धंद्यांत सुखी धाडना. देव आमची सकत जावचे बदलाक ताका आमची अस्कत गाय जावन लेखचे बरी करच्यांत ह्या धंद्याचे दलाली एकदम चतुर. असल्या दलाल्यांक जेजू आईच्या वांजेलांत फटकिरे प्रवादी म्हूण वलयता. आमी कशें देवाच्या बेसावांनी लौकीक रितीन ग्रेस्त जावयेत म्हणून देवाचें उतर जाय तशें मोळून शिकोवन दिवन आपुणूच ग्रेस्त जातात. पवित्रात्म्याची फळां दिनातलो खंय सोय रूप तो जावं तो पाडस. आपुरबायेन देवाच्या उतरांची परगटणी थोडी आजापां बायले देखीचे मागणे स्तुती आसल्यार पावना. सांगाता पवित्रात्म्याच्या फळांनी भरलेलें जिवीत गरजेचें. संवसारीक ग्रेस्त गाय आशेवन देवासरसी वेची सडावत फटकिऱ्या प्रवाद्यांच्या हाती सांपडतात शिवाय खरी आत्मीक जिवीत सोदून वेची बिलकुल नाही. सवाल, फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तूं पारखूंक शकताय? निश्चित, सर्गींची ग्रेस्त गायी तुझ्या म्हज्या जिविताचो शेवट. विनवणी, तुजी खरी शिकवण आपणावंक तुझ्या जानवयेन म्हाका बर सोम्या. संदेश, नितळ काळजाची जावन बरें फळ दिव्या. कोंकणीत एक सांगणी अशी आसा, धवे आसचें सक्कत दूद न्हय. ही सांगणी जायते फावटी नीज जाता. आयचे सुवार्तेंत जेजू असल्यांचो चिंताप आमचे मुखार दवरता. जेजू ते तुमचेशी बोकऱ्यांच्या वेसान येतात पूण भितरल्यान ते ग्रासूची वागटा म्हणटा. जेजू ह्या उतरा मुखांतर फटकिऱ्या प्रवाद्या विशयान सत्राय दिता. मनशांचो प्रत्येक जावन प्रवाद्यांचो स्वभाव भायल्यान दिसच्या संगती वयर आदारून पारखूंचो न्हय, बगार तांच्या फळांनी पारखूंक जाय म्हणून जेजू शिकयता. अशें करचे मरी फात सूख शिकवणे तावन पयस रावंक आमकां साध्य जातलें. आयची सुवार्ता जेजूच्या दोंगरा वयल्या प्रसंगाच्या अकरेच्या भागाचो वांटो. जेजू फळां म्हणटा आसतना आमचे थंय दिसून येवच्या बऱ्या मौल्ल्या विशयांत उलयता. सगळ्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत 8 भागी तावन सुरवात करन अखेर मनासर आमचे थंय कसली मौल्य आसूंक जाय म्हणून जेजू आमकां कळीत करता. हर एक बरी करणी आमच्या काळज तावन वळता. काळीज नितळ आसा तर आमचे थंय बरी मौल्य वा फळां पळोवंक मेळटात. काळजांत कपटपण आसा तर भायले देखीक बऱ्यो करण्यो आदारता म्हणून एकल्यान दाखोवंक प्रयत्न करीत पूण सडीत तेम तशें करूंक साध्य जायना. वेळ पाशार जातना नीज रंग कळीत जाता आनी नालिसाय भोगूंक जाय पडटा. देखून सदांच आमचें काळीज नितळ दवरूंक प्रयत्न करया. जबाब, सोम्या, काळीज नितळ दवरून बरें फळ दिवंक म्हाका दी.